tend to support cut motion and oppose demands. Demand number 42, sports. सामको गरजेचो विशय आसा. आयज सभासदान चडशे जाणांनी सांगलेले आसा. स्पोर्ट्स जे स्टेडियम आमचे बांदलेले आसा आनी इंडोर स्टेडियम स्पेशली श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम. आयज आमी पळयता आसतले त्या स्टेडियमाचेर कितलेशे इव्हेंट्स जाता. तो बांदलेलो खरें म्हटल्यार स्पोर्ट्साक लागून. आनी म्हाका जसो डेटा मेळला तितून 2014 ते 2020 स्पोर्ट्स इव्हेंट्स जाल्ले आसा. 2014 to 2020 117 नॉन स्पोर्ट्स इव्हेंट जाल्ले आसा. आनी तश्योच चार वेडिंग जाल्ल्यो आसा. 4 लग्नां, एक एक्स MLA ची चेड्याचें लग्न जाल्लें आसा. म्हटल्यार आयज जो स्पोर्ट्साक लागून आमी डेव्हलप करता, जे स्ट्रक्चर आमी स्पोर्ट्साक लागून डेव्हलप करता ते खंय ना खंय आयज हे नॉन स्पोर्टिंग इव्हेंट जे आसा तांकां यूज जाता आनी हे मॅक्सिमम तांकां यूज जाता. सो आमकां समज स्पोर्ट्साक प्राधान्य दिवपाक जाय नाल्यार ह्या हेजेर लक्ष घालचें पडटलें आनी जाता इतले आमचे जे स्पोर्ट्साचे इव्हेंट्स आसा तेच इव्हेंट्स करपाक दिवपाचे. तशेंच पेडेम मल्टीपर्पज इंडोर स्टेडियम आसा थंय सेम जाल्लें आसा. स्पोर्ट्साचे 12 इव्हेंट जाल्ले आनी नॉन स्पोर्ट आसा ते 16 इव्हेंट जाल्ले. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन जे सेल्स लागता जावं आनी कितें जाता इव्हेंट्स चालूच आसता. म्हटल्यार जो स्ट्रक्चर बांदला तो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत बांदला. ताका जाता तितलो स्पोर्ट्साक लागून प्रोत्साहन दिवपाक जाय. आमच्या भुरग्यांक थंय खेळपाक दिवपाक जाय. जावं ट्रेनींग प्रोग्राम्स आसता, एथलेटीक ट्रेनिंग्स आसता, हेका प्रोत्साहन दिवपाक जाय. आतां जेन्ना आमी पळयता आयज हो इतलो फंड युटिलायज जाला, मात फंड युटिलायज जावन बसून आमच्या भुरग्यांक थंय चान्स पडना. आमी फुडें जेन्ना वयता तेन्ना जे कोचीस आसा आमचे, आयज कोचीस आसा तांकां एकावंटेबिलिटी ना, ते एकावंटेबल तांकां धरिना. आयज कोचिंग दिवपाक लागून कितलेशे जावन कोचाक आमी पेमेंट करता, खंय ना खंय तांकां फॅसिलिटीज मेळटा, पण तांकां एकावंटेबिलिटी धरपाची गरज आसा. आनी जेन्ना आमी पळयता गोंयचो जो रँक आसा, आतां रिसंट जो गोंयचो खेलो इंडियाचो रँक आसा स्पोर्ट्साच्या बाबतींत तो 25 नंबराचेर पावल्लो आसा आनी फक्त 3 मेडलां गावल्लीं आसा. म्हटल्यार ही खरेंच एक लजेची गजाल आसा. कारण एक गोंय म्हणटा एक स्पोर्ट्साचें क्षेत्र आसलें आनी आयज खंय ना खंय ते सकयल देंवत आसा. आयज आमचे जे स्पोर्ट्स जे कोच आसा तांकां बरे पद्दतीन कोच ट्रेनींग दिवपाक जाय, जावं कोर्सीस घेवपाक जाय. आयज ते कोर्स घेयना. आयज ओल्ड टॅक्निक्स आसा त्योच यूज जाता. खरें म्हणल्यार ते अपग्रेड करपाक जाय आनी तो रिजल्ट आयज दिसता. हो रिजल्ट खंय ना खंय चेंज करपाक जाय. फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना हाय परफॉर्मन्स सेंटर्स गोंयांत एकूय हाय परफॉर्मन्स सेंटर ना. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की गोंयांत एटलिस्ट 2 तरी हाय परफॉर्मन्स सेंटर्स ओपन करची आनी ही सेंटर्स एक नॉर्थान आनी एक सावथान जावचे म्हणून मागता. कारण जेन्ना आमी स्पोर्ट्सा बाबतींत वयता तेन्ना मॉडर्न टॅक्निक्स यूज जावपाक जाय, फिजिकल ट्रेनींग जावपाक जाय. ती आयज दिसना. खरें म्हटल्यार स्पोर्ट्स फाटीत उरलेलो आसा. जेन्ना हाय परफॉर्मन्स सेंटर्स म्हणटा आमी तितून इंटिग्रेटेड स्पोर्ट्स सायन्स डिपार्टमेंट आसपाक जाय. एक इंटिग्रेटेड डिपार्टमेंट आसपाक जाय जितून सायन्स टॅक्नॉलॉजी जी आसा सायन्साची ती यूज जाता. आयज हें खंय ना खंय मॉडर्नायज वेन आमी पद्दतीन करपाक जाय. आनी आमकां स्पेशली स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक आतां सद्याक स्पोर्ट्स सायकोलॉजिस्ट जाय, स्पोर्ट्स फिजिओथेरपिस्ट जाय, स्पोर्ट्स डेटा एनालिसिस जाय आनी खूब जाण जाय जे आयज सरकारान घेवपाक जाय. कारण जेन्ना आमी स्पोर्ट्स डेव्हलप करता खंय ना खंय आमकां फुडल्या दिशेन पळोवपाक जाय, नाल्यार आमी थंयच उरतले, फाटीत उरतले, 25 नंबराचेरूच उरतले. आमी जेन्ना पळयता नॅशनल गेम्स, आयज खूब व्हडलो विशय आसा हो नॅशनल गेमाचो. 2018 एग्रीमेंट सायन केल्लो गोवा गव्हर्मेंटान आनी आजून पर्यंत नॅशनल गेम जाल्ली ना. 2011 करता म्हूण सांगलेलो पण आजून पर्यंत जाल्ली ना. मिनिस्टरानूय दिलें की आमी आजून पर्यंत इक्विप्ड ना म्हणून, आजून पर्यंत आमी रेडी ना म्हणून हे स्पोर्ट्स जो नॅशनल गेम आसा ती करपाक लागून. पण जेन्ना सरकारान इतलो फंड दिल्लो 450 करोड येयलो, आयज ते पयशे खंय गेले, हे पयशे खंय गेले ते कळोवपाक जाय. आनी हेजेर थरर इन्क्वायरी बसोवपाक जाय. एक्स मिनिस्टर जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा तेजेर थरर इन्क्वायरी बसोवपाक जाय. कारण हो नॅशनल गेम्साक लागून आनी गोंयचो खंय ना खंय प्रोत्साहन वाडोवपाक लागून हे इव्हेंट आसलो. मात आजून पर्यंत तो इव्हेंट जाल्लो ना. 2022 जाली आनी आयज तो इव्हेंट खंय ना खंय गुजरातान गेल्लो आसा. म्हटल्यार हे जे कामां जावपाक जाय ती खंय ना खंय पेंडींग उरल्या आनी हेका कोण जबाबदार आसा, हो जबाबदार कोण तो डिमांड करता आमी की तेका धरचो म्हणून आनी इन्क्वायरी बसोवपाची म्हणून सरकारान.
आयज शो मास्ट गो ऑन गो ऑन गो ऑन म्हणून आयज शो ऑफ केल्लो आसा आमचो आनी नॅशनल गेम खंय ना खंय फाटीं सरल्या. आयज आमकां जाय आमच्या भुरग्यांक खंय ना खंय फुडाकार दिवचो आनी नॅशनल गेम समज प्रमोट जाल्ले आमचे भुरगे खंय ना खंय प्रमोट जातले आसले, आयज ते प्रमोट जायना. आमी एक मिनट. Under Rule 16 of Rules and Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. Motion is that duration of the sitting of the House be extended by 3 hours. Those who favor ayes, Aye. ayes have it, ayes have it. The duration of the House is extended by 3 hours. GFDC हो GFDC एक बरो स्पोर्ट्स जो आमचो फुटबॉल डेव्हलप करपाक लागून ऑर्गनायझेशन सेटअप केल्ली. मात तेका आयज जो फंड एलोकेट आसा तो फक्त 5 करोडाचो आसा आनी तेंची 38 सेंटर्स आसा, रेजिडेन्शियल एकेडमी आसा, कोचीज आसा, तांकां फॅसिलिटीज दिवपाक जाय. आयज समज 5 करोडान जेन्ना आमी म्हणटा आमी स्पोर्ट्साक खंय ना खंय प्रोत्साहन दिवपाक जाय, आमी फुडें व्हरपाक जाय, स्पोर्ट्स स्टार करपाक जाय आमकां, नाल्यार 5 करोडान खंयच आमचे भुरगे फुडें पावचे ना. हांव मुद्दमून सांगूंक सोदता गोंयचे जे GFDCच्या अंडर एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकरान इंट्रोड्यूस केल्लें आनी GFDCच्या अंडर खुबशे आमचे भुरगे ट्रेन जाले, कितलेशे भुरगे कितलेशे क्लबांक खेळटा आनी 5 भुरगे नॅशनल लेवलाचेर सिलेक्ट जाले, इंडियेक खेळपाक लागले जे GFDCन ट्रेन जाले. सो असले इन्स्टिट्यूटांक आनीक प्रोत्साहन दिवपाक जाय, आनीक फंड एलोकेट करपाक जाय आनी आमी खंय ना खंय तांकां फुडें भुरग्यांक फुडें व्हरपाक शकतले. आनी स्पेशली GFDC हो एक हें आसा प्लॅटफॉर्म आसलो थंय जो फिजिकल ट्रेनर आसा तो घातलेलो आनी फुडें आमकां तांकां प्रोत्साहन दिता जाल्यार फुडें हेजेरूच उलोवचें पडटलें आनी ह्याच लायनीन वयचो पडटलें. जेन्ना आमी पळयता लॅक ऑफ फंड्स, आयज स्पोर्ट्साक लागून खूब कमी फंड एलोकेट आसा आनी हें दिसता कारण जे कोचीज आयज खुबशे जाण कोचीज कंप्लेन करता की तांकां टायम टू टायम पेमेंट येना, GFDCकूय टायम टू टायम पेमेंट येना, जेवणाक जावं कितें फॅसिलिटीज आसता त्यो सारक्यो मेळना. सो जो फंड आसा तो चड एलोकेट करचो अशी मागता कारण स्पोर्ट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा कित्याक आमी फिजिकली ट्रेन आनी फीट जावपाक जाय, आमचे भुरगेय फीट जावपाक जाय. जशें दाजी बाबान सांगलां की आयज भुरगे खंय ना खंय मोबायलान उरता, जावं तांकां फंड एलोकेट करता तेन्नाच खंय ना खंय आमी फुडाकार घेवपाक पावतले. फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना ट्रायबल एरिया सब प्लॅन आमची एक एरिया आसा, कुरका विलेज आसा, आयज थंय ग्रावंड आजून पर्यंत ना, कितलीं वर्सां जालीं, एक व्हडली विलेज पंचायत आसा आनी थंय एक जागो आसा जेल्स एंड प्रिझना अंडर. हांव मागता स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन की तेंच्यांनी तो जागो घेवचो आनी थंय एक प्ले ग्रावंड घालचो कारण आमकां थंय खुबशी गरज आसा आनी खुबशे भुरगे आसा जे भुरगे बरे पार्टिसिपेट करता तांकां खेळपाक जाय, मात आयज एकूय ग्रावंड ना. सो मागता की थंय एक ग्रावंड जावचो आनी तसोच आमचो एक गोवा वेल्या ग्रावंड चालू आसा, तो ग्रावंड जाता तितले बेगीन कंप्लीट जावचो ही मागणी करता. डिमांड नंबर 78 टुरिजम. आमी पळयता आसतले गोंय एक टुरिजमाचें राज्य आसा आनी कितलेशे टुरिस्ट गोंयांत येता, मात आयज खंय ना खंय आयज दिशाभूल जाल्लें आसा आनी गोंय एक नोंद जाल्लें आसा सॅक्स आनी ड्रग्साक लागून. आयज कितलेशे जाण पिक्चरांनी हेजेर तेजेर दाखयता की गोवा सॅक्स आनी ड्रग्स आसा, आल्कोहॉल आसा. सो हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय. जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी आमची संस्कृती वाचोवपाक जाय, संस्कृती फुडें व्हरपाक जाय, आमची संस्कृती कितें ती आमकां दाखोवपाक जाय. जेन्ना आमी ह्या दिशेन वयतले तेन्नाच खंय ना खंय गोंयचें बरें जातलें. आमी जेन्ना एअरपोर्टाच्यान देंवता, कोणूय ट्युरिस्ट एअरपोर्टाच्यान देंवता, आयज थंय कसिनो प्रमोट जाता. हो खूब लजेची गजाल आसा गोंयकारांक लागून कारण आमचे गोंयचे थंय डिफरंट लोकेशन्स आसपाक जाय आसली, डिफरंट प्लेसीस आसपाक जाय आसली, त्यो प्रमोट जावपाक जाय आसल्यो. मात आयज खंय ना खंय कसिनोज प्रमोट जाता. जेन्ना ट्युरिस्ट येता डायरेक्ट कसिनोज पळयता. सो हें जें आमचें ट्युरिजम आसा तें दुसऱ्या दिशेन वळोवचें पडटलें, तेन्नाच आमचो रेवन्यू जनरेट जातलो. हिटलँड टुरिजम, हिंटरलँड टुरिजम हें प्रमोट जावपाक जाय. तशें मेडिकल टुरिजम आसा तेंवूय प्रमोट जावपाक जाय. आमचे कितलेशे फोक डान्स आसा ते दाखोवपाक जाय. आयज मागता सरकारा कडेन की दोन इन्स्टिट्यूट जावचे, जावं एक स्टेडियम टायप जावचो जितून आमचे फोक डान्स आसा, कला आसा, आर्टिस्ट आसा, आमचे मांड्स आसा, हे खंय ना खंय थंय प्रमोट जावंक जाय आनी तांकां पार्टिसिपेट करपाक मेळपाक जाय. आमचे कुझीन आसा तेंवूय पार्टिसिपेट करपाक मेळपाक जाय. ते दोनूय जोड पावलान जे आमचे टुरिजम डिपार्टमेंट आनी आर्ट एंड कल्चर हेंच्यांनी जोड पावलान 2 अशे स्पेशल घालचे जितून एंट्री फीज आसतली आनी एंट्री फीज घेवन ट्युरिस्ट येवन पळोवपाक मेळटले. तशेंच जेन्ना आमी पळयता आयज बीच लायनीचेर कितलेशे
स्पाज चालू आसा, मसाज सेंटर चालू आसा. सो हे खंय ना खंय बंद उडोवपाक जाय, कारण आयज इनलिगली चालू आसा आनी हे चालू बंद केल्ले आसा थोडी, बट आनी खुबशी चालू आसा तेवूय बंद करपाक जाय. जेन्ना आमी पळयता कितलेशे आयज इंडिविज्युअल होम्स चालू जाल्ले आसा स्टेयाक लागून. आमी जेन्ना पळयल्लो 11,000 जो मिनिस्टरानूच एक हें दिल्लो स्टेटमेंट दिल्लो की 11,000 हॉटेल्स आसा ती इनलिगली ऑपरेट जाता म्हणून. ही जी इनलिगल ऑपरेट जाता तेंचेर फायन मारपाची गरज आसा आनी आयज ते कांयच रेजिस्ट्रेशन कांयच करिना. बाकीची जी हॉटेल्स आसा तांकां अबावट 25 रूम्स जे आसा तांकां रेजिस्ट्रेशन आसा आनी डिफरंट डिपार्टमेंट्सांचे कॉम्प्लायन्सीस आसा, लायक FDA, एक्सायज, पंचायत, फायर, लेबर, हे सगळे डिपार्टमेंटाचे कॉम्प्लायन्स तांकां करचे पडटा. मात आतां जे दुसरे हे येता ते डायरेक्ट येता, आपणाक जाय तशे बंगलो घेता, फ्लॅट घेता, जावं विला घेता आनी ट्युरिजम हे यूज करता. पंचायतीचे एखादली NOC घेता आसतले. हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी जी रेवन्यू लिकेज आसा ती रेवन्यू लिकेज खंय ना खंय सांबाळपाक जाय. फुडें आमी जेन्ना वयता तेन्ना डिमांड नंबर 43 आर्ट एंड कल्चर. आयज गोंयांत 2 मिनट मेळटात. 2 मिनट. आर्ट एंड कल्चर जो आमचो आसा तो खरेंच खूब बरो आसा. आमी हो आर्ट एंड कल्चर प्रमोट करपाक जाय. खूब जाणांनी सांगलें की आमचे जे नाटककार आसा, आमचे जे तियात्रिस्ट आसा तांकां खंय ना खंय सपोर्ट दिवपाक जाय, सपोर्ट प्रायज दिवपाक जाय. आयज ते दिसना, आयज खूब कमी दिसता आनी ताका लागून आयज खंय ना खंय आमचे जे नाटककार आसा आनी तियात्रिस्ट आसा ते फाटीं उरलेले आसा. तशेंच जेन्ना आमी पळयता आयज आर्टिस्ट स्ट्रगल करता, आयज कितलेशे आर्टिस्ट स्ट्रगल करता, कसलोय आर्टिस्ट आसूं तो स्ट्रगल करता. ही स्ट्रगलिंग जी आसा ती खंय ना खंय तांकां फाटीं वळटा आनी बेकारीचेर व्हरता. आयज बेकार उरता घरात. आमी मागता की ह्या आर्टिस्टांक व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांनी जी 5 स्टार हॉटेल आसा तांकां तितून तांकां प्रोत्साहन दिवचो, कोलॅबोरेशन करचें, टाय अप करचो गव्हर्मेंटान आनी तांकां थंय प्रोत्साहन दिवचो की थंय परफॉर्म करचो म्हणून. हें सरकार करपाक शकता, कारण व्हडली व्हडली कितलींशीं हॉटेलां आसा. आमी जेन्ना पळयता आसतले तेन्ना डेव्हलपमेंट ऑफ मांड कल्चराक फक्त 2 लाख दवरिल्ले आसा. म्हटल्यार जे जागोर जाता जावं बाकीचे जागोर आमचे खेळ जाता, कालो जाता, गॉल्फ जाता, हांकां फक्त 2 लाखूच एलोकेट केल्लो आसा. हो खूब कमी आसा. जेन्ना तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय ते खंय ना खंय फाटीं उरतले. हेजेरूय वाडोवपाचो म्हणून मागता. सबसिडीज ज्यो आसा, ग्रांट्स आसा त्यो टायम टू टायम डिलिव्हरी जावपाक जाय. आयज तेवूय डिलिव्हरी टायम टू टायम जायना. सो तेवूय मागता की जाता तितले बेगीन तांकां डिलिव्हरी करच्यो म्हणून. आनी शिगम्याक आयज पळयता आमी शिगमो जावं कार्नवाल जाता, ते शिगमो जावं कार्नवालान आयज खुबशे जाण बाकीचे स्टेटींचे समाज आसा आयज ते पार्टिसिपेट करपाक लागल्या. आमी समज बाकीच्या स्टेटींचे समाजांक हांगा पार्टिसिपेट करूंक दिले नाल्यार गोंयचें जें हें आसा, कला आसा, सांस्कृतीक क्षेत्र आसा, तो खंय ना खंय डायल्यूट जातलो आनी फुडें जी गोंयचो कल्चर आसा तो गोंयचो कल्चर उरची ना. सो मागता जे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटा कडेन जावं टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन तेंच्यांनी लक्ष दवरचो की गोंयच्या कलाकारांकूच फुडें जावचें आनी गोंयची जी प्रथा आसा ती राखून दवरपाची. ही समज आयज आमी राखना नाल्यार फुडें डायल्युजन जातलें आनी गोंयची जी कला आसा ती प्रस्तूत करपाक मेळची ना. डिमांड नंबर 82 दोनूच आसा. डिमांड नंबर 82 डेव्हलपमेंट वेबसायट शूड बी अपडेटेड टायमली. एकूच मिनिट. ज्यो वेबसायट्स आसा सरकाराच्यो, ज्यो वेबसायट्स आसा त्यो टायम टू टायम अपडेट जावपाक जाय. आयज तुमी पळयता आसतले खुबश्यो आमी वेबसायटी पळयता त्यो अपडेटेड ना जावं त्यो ओपनूय जायना, स्लो जाल्ल्यो आसा. सो ह्यो सगळ्यो गव्हर्मेंटाच्यो वेबसायटी आसा त्यो जाता तितले बेगीन रिफ्रेश करच्यो. आमी जेन्ना पळयता गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क आसा, जो प्रोजेक्ट आसलो रुरल जी विलेजीस आसा तांकां कनेक्ट जावपाचो, आयज हो कनेक्ट जाल्लो ना. आनी जेन्ना आमी शाळेंचे भुरगे शिकता जावं स्कुलांतले भुरगे शिकता, आयज नेटवर्क खूब इम्पॉर्टंट जाल्लो आसा. इंटरनेट पावोवपाचो, इंटरनेट सर्वीस पावोवपाक जाय. सो ह्या नेटवर्काचेर जाता तितले बेगीन काम करचें म्हणून मागता. नेक्स्ट श्री अलेक्स शिकेला.